एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक फाट करीत जाल्यार आनी सगळे मुचे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका काय संतोष भोगता, उलयता तो सर्वेस्पर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत काय. ताणें केल्ले खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना, कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात, सर्वेस्पर करता तें सारकें न्हय. इस्रायेलाच्या घराण्या, आयक. हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करतात तें सारकें न्हय. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणें केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्याय नितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें फाट केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूं सोमया जर खोटेपणा लेखशी, सोमया तर तुजे मुखार रावात कोण? गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोमया आयक म्हजो थाळो, म्हजे विनवणेच्या थाळ्याक तुजे कान चीत देव. श्लोक. तूं सोमया जर खोटेपणा लेखशी, सोमया तर तुजे मुखार रावात कोण? आमचे गुन्यांव तूं मनांत धरशी जाल्यार सोमया कोण वाचून उरात? पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. श्लोक. तूं सोमया जर खोटेपणा लेखशी, सोमया तर तुजे मुखार रावात कोण? सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. श्लोक. तूं सोमया जर खोटेपणा लेखशी, सोमया तर तुजे मुखार रावात कोण? इस्रायेल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा थारानाचे भरते. इस्रायेलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. श्लोक. तूं सोमया जर खोटेपणा लेखशी, सोमया तर तुजे मुखार रावात कोण? माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, शास्त्रीय आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास, तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिगची नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, जिवीशी मारी नाका, जो कोण जिवीशी मारता ताका निती सभेचे जडतेक उबो करीसय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडीसय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडीसय.
आणि जो कोण ताका आरे पिशा म्हणता ताने यमकोंडाच्या उच्यांत लासासय. देखून तू वेदी मुखार तुझी खाणेक भेटवंक वेताना जर तुझ्या भावाक तुझे विरोध काय आसा म्हण तुका उगडास येत तर ती तुझी खाणेक थंयस वेदी मुखार सोड. पहिले वस आणि तुझ्या भावाकडे राजेसा. उपरांत पाठी येऊन तुझी खाणेक भेटय. तू आणि तुझो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतानास ताचे लागी राजेसा. ना जाल्यार वादी तुका नीती करता अधीन करीत आणि नीती करत तुका फार्यांच्या हातांत दीत आणि तुका बंदेंत घालतीत. सतस हांव तुका सांगता पैशाक पैसो फारीक करेसर थंयसो तू भायर सरसो नाय. देवाचे उतर हें वाकान्नी तुका क्रिस्ता.